जे उदकाचे फिल्टर पंप जो आसा हांगा ते आमकां बार्देशान उदक येता ते सायडीचेर आमी जेन्ना अस्कोलाचो धाकटुलो ब्रीज जो आसा तो मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड जो आसा तो ब्रीज आहा ते लेफ्टा सायडीसून पयले आमी की हांगासले गटरां जी आसा अस्कोड्या पंचायतीची गटरां आनी तसली गटरांचें उदक जें आहा घाणीचें उदक तेका सोडलेलें आसा म्हणून आमी हांगा असिस्टंट इंजिनियर जो आसा इन्चार्ज हांगालो तेका विचारपाक येयल्लो ते घाणीचें उदक जें घाण जी आसा न्हू एक्चुली तेका डायवर्ट करपाचें आसता हांगा पळोवंक गेलें जाल्यार तें उदक हांगा सोडटा आनी आमी खबर ना गोवोरमेंट आमचे कडेन कसो कितें खेळटा हेल्थ डिपार्टमेंट जे आसा न्हू तांकां विचारून करता एक दीस तांकां एक नोटीस काडपाक जाय गोवोरमेंटाक हेल्थ डिपार्टमेंटाक बाबा हे जे उदीक जे आसा तुमी फिल्टर करता ओके आसा पूण कितें आनी घालतात आनी कसलो प्रोसेस करून आमकां गोंयकारांक आमी सोडटा मिनिस्टराच्या घरा कडेन जर पळयत जाल्यार तेंच्या घरा कडेन आयज उदक डिस्टील वॉटर आसता थोडे लोक ऑस्ट्रेलियेसून सुद्दां उदीक हाडून आयज BJPच्या सरकारान व्हडले व्हडले मिनिस्टर ते उदीक पियेता आमच्या नशिबान कितें आसा आतां आमी सांगपाक इतलें लिहिलेलें आसा आयज की हे आसा तें करपाक जाय म्हणून हांव तरी आसतना हे सरकारा कडेन आयज संपूर्ण आमचे गोंयचे लोक जे आसा गोंयकार जे आसा असंख्य गोंयची लोकसंख्या जी आसा ते गोंयकारांक हांव सांगूंक करता आमी सरकारा कडेन एक मागणी करपाक जाय की आयज पावस खंय पावलो आयज पावसाचें कांयच चिन्ह ना दिवसा आमी श्री देव बोडगेश्वरा कडेन गाराणे घातले आनी पावस पडलो एक 8-10 दीस 15 दीस पावस कंटिन्यूस उरलो तेज्या उपरांत आयज पळोवंक गेले जाल्यार 8 ते 7 ते 8 दीस जाले पावसाचे चिन्ह म्हणटा ते गायबूच जाल्लेले आसा